बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावेन आमेन. जो आसलो, जो आसा आनी जो सदांकाल आसतलो ते सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सगळ्या आसून तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आमकां हे संवसारांत देव पाठयतना कितें ना कितें हेतू दिवन पाठयता आनी ताचेच खातीर हो हेतू ओळखून आमचें कार्य करपाची गरज आसा. आयचो सेवादोर आमच्या जिविताची जबाबदारी ओळखून आमी ते वेव्हारान घालूंक आमकां उलो मारता. देवाच्या नांवान उलोवंक आनी देवा खातीर वस्तू करूंक आमकां सांगता. पूण घडये जायते फावटी वसोक्त कशी आमी चुकल्या, आमचेच धांवडेन आमी धांवल्या, देवाक जाय ते आमी करूंक ना आनी वाटेन धांवतना वांकडे वाटेन वचून जायत्यो वांकड्यो वस्तूय केल्या. असले आनी साबार पातकांचो उगडास करून ह्या वेळार ओगेपणान दूख धरून देवा लागीं बोगसणें मागुया. देवाचे काकुती कुलो मारून बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सुरपुतवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. हे बसत बागी भोवन सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. मोहिमा देवाक पुंसोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक सोसारी. सर्वेस्पोरा देवा, स्वर्गीच्या राया, सोरपोदवेदार देवा, देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुझ्या तोर वैभवा पासोन आमी तुका वाकाणटा. मोहिमा देवा, स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक सोसारी. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाची शेळी, तू संसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूत कोर.
तू बापाच्या हुसब्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे मोहिमा देवा स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्त एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर मोहिमा देवा स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी प्रार्थना देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा वाट चुकतल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय आमचे जिणेचे चालींत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ थीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक आमेन. आमोस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप एकदां अमसियान आमोसाक सांगलें आरे प्रवाद्या चल जुदाच्या प्रांतांत परतून वच तुवें तुजो गिराज जोड आनी तुजो संदेश सांग बेतेलांत आमकां आनीक संदेश सांगूं नाका कित्याक तें राजाचो पवित्र जागो राष्ट्रीक देव मंदीर आमोसान अमसियाक म्हणलें हांव प्रवादी न्हय आसलो न्हय म्हूण प्रवाद्याचो पूत हांव एक मेंढरां राखणो आसलो आनी रुंबोड पळयतालो पूण खूद सर्वेश्वरान म्हाका इंड राखपांतलो काडलो आनी सर्वेश्वरानूच सांगलें चल म्हज्या इस्रायल पोरशेक म्हजो संदेश सांग देवाचें उतरें देवाचे व्हड उपकार तुजी काकलूत आमकां दाखोय सर्वेस्पोरा आनी दोयेन आमची सोड वोण खोर तुजी काकलूत आमकां दाखोय सर्वेस्पोरा आनी दोयेन आमची सोड वोण खोर सर्वेस्पोर सांगता तें चित्तून आयकोता खरेंच शांतीची खबर देव सांगता आपले पोरजेक आपल्या भक्तांक ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देसांत वस्तोली तुजी काकलूत आमकां दाखोय सर्वेस्पोरा आनी दोयेन आमची सोड वोण खोर मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेंत घेतात विस्वाशीपण भुमींतलें खूब जोतोलें
आनी स्वर्गार थावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. तुजी काकलूत आमकां दाखोय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण खोर. सर्वेस्पोर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातोली सुफळ पिकाळ. नीत चलोन येतोली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतोली शांती. तुजी काकलूत आमकां दाखोय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण खोर. बागेवन पावलून एफेसकारांक बरयलें चिटी वेलें वाचप. देवाक आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सवे सर्गीच्या सगळ्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यान. संवसार रचल्या आदीं आपणे मुखार पवित्र कोताबीन आनी मोगान भरलेलीं जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सवे बिचून काडल्यात. जेसू क्रिस्ता उद्देशी आमी आपलीं आपणायलोलीं भुरगीं जावचीं म्हूण ताणें आदीं फुडें थारायलेलें. देवाचे कुशेची उद्दार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सवें आपणें आमकां बरेपणान फावो केले. आपले कृपेची मोहिमा आनी आमी वाकांच्या खातीर देवान अशें केलें. ताचे सवें ताचे रक्ता उद्देशी आमकां सोडवून मेळ्ळी आनी आमची पातकां भोगसोली. इतली व्हड देवाचे कृपेची ग्रेसकाय. आपले ओकोनीत जाणवायन आनी शाणेपणान ही कृपा ताणें आमचेर सुबापणान ओतली. आपले कुशेचो गूट ताणें आमकां उगडापो केलो. आदींच आपल्या बोलेपणान क्रिस्ता सवें थारायलोली येवजण आमकां उक्ती करून दाखयली. म्हणजे काल भरतोच सर्गार आनी पृथ्वीर आसा तितले एकाच फुडाऱ्या क्रिस्ताच्या हाता खाल एकठांय करचें म्हूण हीच देवाची येवजण. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. व्हडचो बाप जेजूचो, भयमेबून देव आमचो, तुमचें मत उजवाडाय. तुमच्या आपुण्याचो इतलो उंच वरवासो उगडापो तुमकां जावं. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून 12 जाणांक आपयले आनी तांकां मेड्या आत्म्याचेर पदवी दिवन दोगांक तो धाडूंक लागलो. आनी एकाच दांड्या भायर वाटेक कांयच व्हरना जावंक न्हय बुत्ती, न्हय उंडो, न्हय म्हूण पेंगटाक दुडू, बगोर पांयांक वाणो घालूंक, पूण धोडी आंगली न्हेसोना जावंक ताणें तांकां फर्मायलें. आनी तांकां सांगलें, खंयसरूय एका घरांत भितर सरशात
ते सुवाते वेले भायर सरून वचो पर्यंत थंयच रावात. आनी कोण लोक तुमकां घेना जायत तांकां एक शिडकावणी कशी ते सुवाते वेले भायर सरून तुमच्या पांयांची धूळ झाडून उडयात. म्हणटच ते वचून जिवीत बदलाट म्हूण प्रवचन करताले आनी खूब देंवचार काडटाले आनी सोबार वायटाकारांक तेल लावन बरीं करताले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या पॅन्डेमिकान महामारीच्या काळान सांगतात की आमकां जायतें शिकयलें. जरी आमचे जायत्या जाणांचे लागशिल्ले मरून गेले, जायते जाण पिडेंत उरले, तरी पूण आमकां जायतें शिकयलें म्हणटात. मनीस आपली भलायकी राखूंक शिकलो. जे कोण आपले भलायकीचेर लक्ष दिनासले आतां जायते वस्तू घेतात, खातात, आपले व्यायाम करतात आनी दुसऱ्यो वस्तू करतात. तेच बरोबर दुसऱ्यां खातीरूय जायत्यांचे दोळे उगडले. दुसऱ्यांक आदार दिवंक जायत्यो संद्यो मेळ्ळ्यो. जावं ते हॉस्पिटलांनी वचून, जावं हांगा थंय कितें दिवन वो आदी. आमी पासून जेन्ना ते कोवीड केअर सेंटर सुरवात केली तेन्ना कितलेच जाणांनी थंय आदार दिलो. जावं आमचे फिरगोजेनी जायते जाणांक, गरिबांक कितें ना कितें आमी आदार दितात, जायते जाण येतात. म्हणजे दुसऱ्यांचेर नदर, दुसऱ्यांक कितें आदार दिवंक जायत्यांची पावलां फुडें सरलीं. हे पॅन्डेमिकान आमकां जायतें शिकयलें आनी चड शिकयलें म्हणटा आमच्या जिविताचेर खोल नदर मारून, लक्ष मारून आमी कितें करूंक जाय तें, टू गो टू द बेसिक्स म्हणटा तशें. आमी सारकें गरजेचें कितें करूंक जाय तें आमकां शिकयलें. आनी ताचेच खातीर आयचें वाचपां आमकां हेच बाबतींत खोलायेन आमकां सांगतात की आमच्या जिविताचो म्हणटा हेतू आसा. आमच्या जिविताचें म्हणटा कितें तरी आमी कार्य करपाक जाय. आमच्या जिवितान म्हणटा देवान आमकां जबाबदारी दिल्या. आयचे पयलें वाचप आमोस प्रवाद्याचें. आमोस प्रवाद्याचें हें वाचप ताचें आपोवणें उक्तें करता. आनी आमोस प्रवादी एक खेरीत काळांत आसलो, जे काळांत जेरोबोआम म्हणटा तो राजा आसलो. आनी म्हणटा तो राजा भरपूर वायट. तो देवाकूय मानिनासलो, देवाकूय भजिनासलो आनी दुसरे वाटेन जायते अत्याचार करतालो. ताका परजेचे पडलेलेच नासले. ताचे बरोबर जे कोण आसले ते गरिबांचेर अत्याचार करताले, ताचे बरोबर जे आसले जे विधवांचेर अत्याचार करताले. आनी हे वरवीं सगळें थंय निसणटणांक पाव अशें जातालें. जायते थंय धार्मिकूय मनीस आसलेत म्हणटात, जांकां तो राजा पयशे दितालो. याज्ञीक असले, थंय प्रवादी असले वा दुसरे मनीस, आनी ते जाप काडिनासले हे अत्याचाराचे. आनी त्या काळार म्हणटा देव आमोस प्रवाद्याक आपयता. आनी हांगा हे वाचपान, आयचे पयले वाचपान ते डायलॉग जो जाता तांचे मदें, आमोस प्रवाद्या मदें आनी जे थंयसरलो मुखेल याज्ञिका मदें, ते आमकां उगडापें करता. तो मुखेल याज्ञीक ताका सांगता, आमोस प्रवादी म्हणटा आपुणाक हांगा देवान पाठयला देवाच्या नांवान उलोवपाक. आनी आमोस प्रवादी सांगता राजा तुजे रागार जाला, राजा तुका मारून उडयतलो, तूं हांगा सरलो वच म्हणटा. आमोस प्रवादी म्हणटा ना. तेन्ना तो सांगता आमी प्रवादी हांगा सरले. तो म्हणटा आपणा पूण प्रवादी न्हय, आपूण एक सादो मनीस जाका देवान हांगा आपोवन हाडला म्हणटा देवाच्या नांवान उलोवपाक. सो आमोस प्रवादी तांकां भियेना, कितें जाता तें जावं म्हणटा आनी देवाच्या नांवान उलोवपाक आपली पावलां फुडें मारता. देवान आपणाक कितें सांगलां करूंक तें करूंक तो फुडें सरता. तें म्हणल्यार प्रवादी जावपाचें, देवाच्या नांवान उलोवपाचें. आनी हेंच कितें तो करता. आमकां आख्खें आमोस प्रवाद्याचें पुस्तक, आमोस प्रवाद्याची खबर सांगून सांगता
कसो तो जे अत्याचार जाताले तांचेर तो निशेध मारतालो, जें कितें जातालें तें उगडापें करतालो, सारकें न्हू म्हूण सांगतालो. आनी हो आमोस प्रवादी हें सगळें करता म्हणटा फुडें. हें वाचप आमकां आमच्या जिविताचेर लक्ष मारूंक उलो मारता. तें म्हणल्यार पळोवपाक आमची कितें जबाबदारी, म्हज्या जिविताचो कितें हेतू, म्हाका देव कितें करूंक आपयता काय, देवाच्या नांवान उलोवपाक कसो म्हाका सांगता काय. ह्या दिसांनी आमी गोंयांत जायत्यो असल्यो वस्तू पळयता, जावं ते फाटीं CZMPचेर जायते जाण उलयल्यात, फुडें जायते दुसरे अत्याचार जाता ताचेर उलयल्यात, आमच्या कुटुंबांनी जाता तांचेर थोडीं उलयतात. म्हणजे आमकां म्हणटा ही जबाबदारी आसा, जें कितें वायट जाता ताचेर उलोवपाक, तें सांगपाक, तें सगळ्या मुखार दाखोड करपाक, म्हणजे हें वायट पयस करपाक. आयचे शुभ वर्तमानांनी आमकां हीच खबर मेळटा. जेजू म्हणटा आपल्या शिसांक पाठयता म्हणटा, पाठयता तांकां बरी खबर परगटपाक देवाची. आनी बरी खबर ते परगटता तेन्ना म्हणटा थोड्यो वस्तू तांकां सांगता. पयली वस्त सांगता म्हणटा ही तूं तुजें हेतू आसा तुजें परगटपाचें, बरी खबर सांगपाची, ताचो परिणाम कितें जातलो, ताका फळ मेळटलें काय ना हें तूं पळयनाका म्हणटा. तूं तुजी जबाबदारी देवाचें उतर परगटपाची, तुजी जबाबदारी देवाच्या नांवान उलोवपाची. तो मनीस बदलतलो वो ना, तें जातलें वो ना, ही तुजी जबाबदारी न्हय म्हणटा. तुजी जबाबदारी फकत देवाच्या नांवान उलोवपाची. आनी हेंच कितें आमकां दुसरी वस्त सांगता. जायते जाण फेटलिस्ट जाता, म्हणजे कितें हांवें सांगलें आनी कांयच जायना आनी सांगपाचें न्हू, हांवें तें केलें आनी कांयच ताचो फायदो जायना, हांवें आनी तें करपाचें न्हू. आमकां सांगता आमची जबाबदारी म्हणटा आमकां देवान दिल्या ती बरी खबर परगटपाची, ती म्हणल्यार देवाच्या नांवान उलोवपाची. कितें जातलें वा जावचें ना तें देव पळयतलो म्हणटा, देव ताची जुट्टी घेतलो म्हणटा. पूण जी जबाबदारी आमकां दिल्या ती आमी करूंकूच जाय आनी आमी ती चालूच दवरूंक जाय, देवाच्या नांवान उलोवपाची आनी देवा खातीर वस्तू करपाची म्हणटा. तिसरे सुवातेर आमकां तेंच वाचप फुडें सांगता, जेन्ना जेजू पाठयता म्हणटा तांकां कांयच घेयनासतना वच म्हणटा थोडें तुजें जाता तितलें. म्हणजे सांगूंक सोदता तूं जेन्ना ह्यो वस्तू करताय तुज्या जिवितांत डिटॅचमेंट आसूंक जाय, तुका आसरूच आसूंक जायना, तुवें आपलो फायदो पळोवंक जायना कितें करता तेतून. आनी त्यातून जेन्ना आमी फायदो पळयता, आपणाक कित्याक मेळटलें तें पळयतात, तेन्ना म्हणटा हें सगळें उमत्या कळशार उदक. आनी ताचेच खातीर आमकां ह्या गोंयच्या संदर्भान आमकां सांगता, जायते जाण आतां उलयतात, सांगतात जायत्यो वस्तू, फुडें थोड्यांक पॉलिटिकल एम्बिशन आसत, थोड्यांक आपलो फायदो पळोवन त्यो वस्तू सांगपाचे प्रयत्न करप, थोड्यांक आपलें नांव फामाद जावपाक जाय. म्हणजे आमकां सांगता आमी ह्यो सगळ्यो वस्तू करता त्यो म्हणटा फकत देवा खातीर करता, आपणाक कितें मेळटलें तें पळोवन न्हय, आपलो कसलो फायदो जातलो तें पळोवन न्हय, पूण हें सगळें देवा खातीर आमी करता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमी हे वाचपांतल्यान ह्यो शिकवण्यो घेवया. पयले सुवातेर आमी आमचें कार्य ओळखून घेवया. आमकां सगळ्यांक संवसारान धाडलें कितें ना कितें करपाक. बेश्टी कोण हे संवसारान ना, तर कोणूय संवसारान बेश्टी ना जाल्यार म्हजें कार्य कितें, हांवें कितें करूंक जाय, देवाच्या नांवान हांवें खंय खंय उलोवपाक जाय, देवाच्या खातीर हांवें कसल्यो कसल्यो करण्यो करूंक जाय, तें हांवें आयडेंटिफाय करपाक जाय, हांवें पळोवपाक जाय आनी तें करूंक आमचीं पावलां फुडें मारपाक जाय. दुसरे सुवातेर आमी पळोवंक जाय की आमी करता तेन्ना फेटलिस्ट जावपाचें न्हय. आमी करता तेन्ना कितेंय काम करता तेन्ना तें देवा खातीर करपाक जाय आनी तें करता तेन्ना फायदो मेळटलो, कितें जातलें तें पळोवपाचें न्हू, तें आमी करीत रावपाक जाय. निराशी जावपाक उपकारो ना, वो आमी तें नाका सोडून दिवपाचे प्रयत्न करूंक जायना. आमी वावर करपाचो, उलोवपाचें, देवाच्या नांवान तें करीत रावपाक जाय. आनी तिसरे सुवातेर आमचो फायदो पळयनासतना, आमचें नांव पळयनासतना आमी ह्यो वस्तू करपाक जाय. तर ह्याच जेजू लागीं मागुया, तो आपल्या जिवितान सगळें कशें करपाचें तें आमकां दाखोड करता. तो आमकां जिवितान कुरपेर कुरपा दिता. आयचे दुसरें वाचप हेंच सांगतलें, तूं भिवू नाका म्हणटा, जेन्ना तूं देवाच्या नांवान उलयता तेन्ना देव तुका सांबाळटलो म्हणटा, देव तुजे बरोबर आसतलो, कित्याक तूं देवाचो भुरगो म्हणटा. आनी देव तुका कुरपेर कुरपा दितलो जेन्ना हो वावर तूं करता, जेन्ना तूं देवाच्या नांवान उलयता.
तरीच कुरपेर कृपा आमचेरूय वतून आमी देवाच्या नांवान उलोवंक आनी देवा खातीर वस्तू करूंक आमकां हे मिसा भेटेन कृपा मागुया. देवाचें उतर दोनी वाटेन पाजलेली तरवारी सारकें खोल आमच्या काळजान रिगता आनी खोल काळजान रिगून आमचो भावार्थ जागयता. होच भावार्थ आमी उतरांतल्यान सगळीं उच्चारुया. स्वात्मांतान देवाक सोर पदवेदार बापाक सर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत संभवलो, अंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो, सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बोगसणे कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार थोडी आमची मागणी आमी बापा मुखार दवरुया. आमचो जबाब जातलो, आमचे मागणे आयकून घे बापा. पवित्र सोबेच्या गोवल्यांनी आपले परगोटणेंतल्यान आनी जिवितांतल्यान नवसोरणेची वाट आपल्या हातान घातलेले पोरचेक दाखोवंक देवा लागीं मागुया. जबाब आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या देशाच्या आनी भोव करून आमच्या गोंयच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरचेच्या बरेपणा खातीर आनी देशाच्या खऱ्या विकासा खातीर वावरूंक आनी तांणी कसलोच आपस्वार्थ वो खासगी फायदो पोले नासतना वावरूंक देवा लागीं मागुया. जबाब आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमी सगल्यांनी आमच्या जिवितांत जेजूक पोरशी अणभवून आमचें जिवीत नवसरूंक आनी आमच्या जिविताचे चाली रिती वरवीं ताचे मोगाचे परगोटणार जावंक देवाची कृपा मागुया. जबाब आमचे मागणे आयकून घे बापा. कोविड-19 हे मारामारीक लागून जायतीं आमची भाव भयणी कोस्टां दुखींक सांपडल्यांत. तांकां हे पिडेंतली बरी कोर म्हूण आनी आमकां वायटा विघ्नांतली निवार म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमचो पाप सायब फ्रांसिस्क ह्या दिसांनी आपले भलायकेक लागून हॉस्पिटलांत आसा. ताचेर आशिर्वाद घाल म्हूण आनी बरे भलायकेन ताका सदांच सांबाळ म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमची कसलीय खासगी मागणी आसात देवा मुखार आमी दवरुया. जे कोण पिडेंत आसात हॉस्पिटलांनी आसात तांचे पासत मागुया. कालच्या दिसा आमचो एक पाद्री भाव मेला ताचे पासत मागुया. सर्गींच्या मोगाड बापा, तूं आमकां सगल्यांक एक हेतू आनी कार्य दिता. एक हेतू आनी कार्य आमी ओळखून घेवन आमच्या जिविताची जबाबदारी आमी ओळखून आमी ती वेव्हारान घालूंक तूं आमकां आदार दी. आनी जी मागणी तुज्या मुखार आमी दवरल्या, जी मागणी आमच्या भाव भयणांनी तुका सांगल्या ती सगळी शार्ती पावय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमची दाना तेच बरोबर आमची चेतना म्हणटा तसली खोर दाना बदल
सोम्या आमची मोना Manta tosli cor vordana bodol somiam mona म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागत हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुका उलो मारतले तुज्या पवित्र सोबेच्या देण्याचेर तुजे दोळे दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्यांचें पसण करून दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सव्या आसून तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर काडी आनी सर ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणांचे. आपल्या मोहिमेवन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dal barazzo sorves portu, sorgani sonsar, bohlia तुझ्या वैभवा हुन स्वर्गी तुका हुन स्वर्गी तुका हुन स्वर्गी जय जय सर्वेस्पराचे नावीन येता ताका जय जय हुन स्वर्गी तुका हुन स्वर्गे तुका होन स्वर्गे जय जय. बापा खरोच तूं पवित तूं सगळ्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा तुझ्या येण्याक आमी ओत रेखता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता.
आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळे आनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती, तिचो पती बागयोन झुजे, बागयोन धर्म दोता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणून आमच्याय जिविताची दिशा ताचेच वाटेन आमी करूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवो, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. ही आसा देवाची शेडी जी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सुम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Mogemas ukorekan sakun poleyat godsan kahalsak tum chalagliatan bagoyat mojaroktan.
आमचे काळीजो त्रेकता जेजू तुका आवडेता तुजी फाट पळयत आसा तुका घेवंक खुशी जाता सगळीं आमी जेजूक घेवंक आशेतात आवडेतात साक्रामेंताच्या रुपान ह्या वेळार जेजूक आमच्यांनी शेवूंक जायना पूण तोच जेजू ओत्मीकपणान आपली कृपा आमकां दिता ताचें आसणें भोगुया म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांत तूंच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थुया स्वर्गींच्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर ओदीक ओदीक वाडो हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सव्या आसून तुमचे सवे आसूं सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडपकार एकेरीत मागणें आंकवार मारे कुलो मारून आमी सर्गींच्या बापाक करुया ह्या महामारीच्या काळान जायतीं हॉस्पिटलांनी आसात बरीं नात तांकां राख आनी सांबाळ म्हण हो माये खुणा सोडवणेची आनी भरवशाची कशी तूं आमच्या रस्त्यार सदांच चकचकताय जे परीन तुजो भावार्थ घोट दवरून खुर्सा मोडी जेजूच्या कोश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय पिडेस्तांचे भलायकेचे माये तेच परी आमी आमकांच तुज्या हातान घालता मोगाड माये आमकां कित्याची गरज ती तूं जाणय आनी तूं आमकां दितलीच म्हूण आमकां खात्री आसा गालिल्याच्या काना गांवांत जाल्ले परी हे तपासणेचो वेळ सोंपतोच आमी नव्या संतोशान आनी खुशालकायेन तुजेशी परत येवंक आमकां आदार दी देवीक मोगाचे माये बापाचे कुशेक राजी जावंक आनी जेजून सांगलां तशें करूंक ताणें आपणाचेर आमचे दूख आनी कोश्ट घेतले तेच परी खुर्सा उदेशी पुनर्जिवंतपणाक आमी पावूंक आमेन तुजे राखणे खाल आमी आसरो सोदता देवाचे भाग्यवंत माये आमच्या मागण्यांक परो घालिनाकाय पूण मोहिमेवंत आनी भाग्यवंत मारे सगळ्या वायट विघ्नांतली आमकां निबार आमचे बोरी राव तूं सोम्या आनंद आमकां हाल्लेलुया आमचे बोरी राव तूं सोम्या आनंद आमकां हाल्लेलुया सोम्या गो तूं घोवा मदलो स्वर्गा हुडो बापान दिल्लो असोक्तान तूं गोठाय दिलो पिडेस्तान तूं वखता पेलो आमचे बोरी राव तूं सोम्या आनंद आमकां हाल्लेलुया
आमचे बरी राव तूं सोम्या आनंद आमकां हाल्लेलुया